मोगाचेनो तुमकां बाप फ्रँकलिनान करचे मोगाचे रेकाद. परतो आमकां अभिमान आनी संतोश भोगता. मॉन्सिन्योर लेस्ली क्लिफर्ड डिसोजा हे एप्रिलाच्या 20 तारखेर गोळीकपणाची दिक्षा ते घेतले. मात्र न्ही, सेवेचो अधिकार अधिकृत रितीन स्वीकार करतले. तांकां पयल्यान पयलें आमच्या शिवमोग्गा DACC तर्फेन आमचो अपोस्तलीक आडाळतेदार अदीक मानदीक दोतोर डुमिंग डायस कारवार DACCचे गोवळी तांच्या तर्फेन आनी तांचे प्रतिनिधी आमचे विगार जेराल मॉन्सिन्योरो स्टॅनी डिसोजा तर्फेन शिवमोग्गा DACCच्या सर याजकां धर्मिकां आनी आमच्या पर्ज तर्फेन तशेंच आमच्या कर्नाटका रिजनल सर्वीस ऑफ कम्युनियन ताचो आत्मीक डिरेक्टर जावन सर्व आमचे 14 DACCच्या DSC म्हणजे डायसिसन सर्वीस ऑफ कम्युनियन तर्फेन आनी आमच्या KRSC कर्नाटका रिजनल सर्वीस ऑफ कम्युनियनाचे एपिस्कोपल एडवायझर जावन आसात अदीक मानदीक दोतोर रॉबर्ट मायकल मिरांदा गुलबर्गा DACCचे गोवळी ते. तशेंच आमच्या कर्नाटका रिजनल सर्वीस ऑफ कम्युनियनचो कोऑर्डिनेटर श्रीमान चेरियन रामपुरम हांच्या तर्फेन हांव मॉन्सिन्योरो लेस्ली क्लिफर्ड डिसोजा तुमकां बरें मागतां. एप्रिलाची 20वी तारीख उडपी DACCच्या याजकांनी पर्जेनी बागारांनी बरोवन दवरची तारीख जावन आसा. दुसरो गोवळी जावन पापा लियो 14व्यांनी तांकां विंचून काडलां. ते सेमिनरींत मॉरल थियोलॉजी प्रोफेसर जावन सेवा दिल्यात आनी साबार कोडयाळच्या तशेंच उडपीच्या पिर्गजांनी गोवळीकपणाचो वावर तांणी केला आनी तांचें अपॉयंटमेंट येताना जानेवारी 31, 2026 ते साऊद मायेची फिरगज शिरवां थंय विगार जावन आसले. तशेंच हांव आभार जावन आसा अदीक मानदीक दोतोर जेराल्ड आयझक लोबो, कित्याक म्हळ्यार ते गोवळी जावन आमच्या शिवमोग्गा DACCंत सुमार 12 वर्सां तांणी वावर केल्ल्या वखता तांच्या अनुभवाचेर हुंदून तांकां तवळच्या गोवळी बापान वर्ग केलो नव्या उडपी DACCक आनी तांच्या गोवळीकपणाच्या दिश्टावा तांचो एक दिश्टव त्या तर्फेन तांणी पुरीकर्ण ही DACC बांदून हाडल्या. आनी आज गोवळी बापांक 75 जाताना तांणी निवृत्त जावंक आसा आनी तांचें निवृत्त पत्र रोमान स्विकार करना सोदना करना मॉन्सिन्योरो लेस्ली क्लिफर्ड डिसोजांक गोवळी जावन नमी हारला. त्या खातीर आमी देवाक अर्गां दिता आनी परवां 20 तारखेर जावचें कार्य बऱ्यान जावन दी म्हणून देवा लागीं आमी मागता आनी विशेश मापान तुमचें मिसांव गोवळी बाप जावन आशिर्वादाचें बेसावाचें पेकोवणेचें मिसांव जावन दी म्हणून सर मागण्या पंगडा तर्फेन हांव तुमकां बरें मागतां. देव बरें करूं. बाप फ्रँकलिन सोजो शिवमोग्गा DACC.